नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. लोकसभा वेंचणुकेच्या दुसऱ्या पांवड्यावेलें मतदान फाल्यां 26 एप्रिलाक जातलें. हे खातीरची तयारी पुराय जाल्या. काल सांजे दुसऱ्या पांवड्या खातीरचो प्रचार सोंपलो. 12 राज्यां आनी 1 केंद्रशासीत प्रदेशा खातीर 88 लोकसभा सुवातीं खातीर ही वेंचणूक जातली. हातूंत भायल्या मणिपुराच्या भागांतल्या लोकसभा मतदारसंघांचोय आस्पाव आसा. केरळांत 20 सुवाती खातीर, कर्नाटकांत 14, राजस्थानांत 13, उत्तर प्रदेश आनी महाराष्ट्रांत दरेकी 8 सुवातीं खातीर, तशेंच मध्य प्रदेशांत 6 सुवाती, आसाम आनी बिहारांत दरेकी 5 सुवाती, पश्चिम बंगाल आनी छत्तीसगडांत दरेकी 3 सुवातीं खातीर, त्रिपुरा आनी जम्मू काश्मीरांतूय एका सुवाती खातीर ह्या पांवड्यार मतदान जातलें. केरळांतल्या फाल्यां जावपा आशिल्ल्या लोकसभा वेंचणुकेची तयारी पुराय जाल्या. फाल्यां केरळांतल्या वट्ट 20 लोकसभा मतदारसंघां खातीर मतदान जातलें. 194 उमेदवार रिंगणांत आसात. फाल्यां सकाळीं 7 वरांचेर मतदानाक सुरवात जातली. मतदान सांजे 6 वरां मेरेन चलतलें. भाजपाचे ज्येश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी आनी काँग्रेसीचे फुडारी राहुल गांधी हांणी कथीत आदर्श आचारसंहितेचो भंग केल्ल्याची दखल वेंचणूक आयोगान घेतल्या. वेंचणूक आयोगान भाजपाचे अध्यक्ष JP नड्डा आनी काँग्रेसीचे अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे हांकां पत्र धाडून हे संदर्भांत 29 एप्रिल मेरेन सकाळच्या 11 वरां मेरेन जाप दिवची अशें म्हळां. सगळ्या स्टार प्रचारकांनी तांच्या राजकीय उलोवपांतल्यान उंचेलो दर्जो प्रस्थापीत करचो अशें वेंचणूक आयोगान ह्या पत्रा वरवीं म्हळां. वेंचणूक प्रचारा वेळार बसवारा राजस्थानांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केल्ल्या उलोवपाचेर काँग्रेस, CPIM हांणी विरोध केल्लो आनी तांच्या विरोधांत कागाळ दाखल केल्ली. जाल्यार कोट्टायल केरळांत काँग्रेस फुडारी राहुल गांधी हांणी केल्ल्या उलोवपाचेर भाजपान विरोध करून कागाळ दाखल केल्ली. लोकसभा वेंचणुकेच्या चवथ्या पांवड्यार वेंचणुके खातीर उमेदवारी अर्ज भरपाचो आयज निमणो दीस आशिल्लो. उमेदवारी अर्जांची छाननी फाल्यां जातली. उमेदवारी अर्ज फाटीं घेवपाक 29 एप्रिल मेरेन मुदत आसतली. 96 लोकसभा सुवातीं खातीर 9 राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशांनी 13 मेक मतदान जातलें. ह्या पांवड्यार उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, झारखंड, ओडिशा, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश, तेलंगणा आनी जम्मू आनी काश्मीरांत मतदान जातलें. भाजपा हो सबका साथ सबका विकास ह्या मंत्राचेर चलपी पक्ष आसा अशें भाजपाचे वडील फुडारी आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. भाजपा खातीर देशा परस व्हडलें कांयच ना अशें मध्य प्रदेशांतल्या मोरेना हांगाच्या पुलीस परेड मैदानाचेर लोकांक संबोधीत करतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. सरकार जाती आनी धर्माचो कसलोच भेदभाव करिनासतना कोट्यांनी गरज आशिल्ल्या लोकांक फुकट रेशन दिता. सरकारान 4 कोटी गरिबांक घरां दिलीं. ही घरां कसलोच भेदभाव करिनासतना दर एका धर्मांतल्या लोकांक दिल्यात. तेच प्रमाण 11 कोटी घरांक पिवपाच्या उदकाची जोडणी दिली अशें ताणें मुखार म्हळें. सरकार तयार जातकच 1 रँक 1 पेन्शनाची मागणी चालीक लायली अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. राज्यसभेचे अध्यक्ष जगदीप धनखड हांणी आयज संसदेच्या सभाघरांत राज्यसभेत वेंचून आयिल्ल्या वांगड्यांक सोपूत दिलो. हातूंत देवेंद्र प्रताप सिंग, तेजवीर सिंग, महेंद्र भट हांचो आस्पाव आशिल्लो. भारतीय हवामान खात्यान पूर्व आनी दक्षिण द्विकल्प भारतांत फुडले 5 दीस खर उश्णतायेच्या ल्हाराचो अदमास उक्तायला. बिहार, झारखंड, आंध्र प्रदेशांतल्या दर्यादेग वाठारांत तशेंच तेलंगणा, पूर्व उत्तर प्रदेशांत उश्णतायेच्या ल्हाराच्या परिस्थितीचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. मध्य आनी पूर्व भारतांत 2 ते 3 अंशांनी चडांत चड तापमानांत वाड जातली अशें हवामान खात्यान म्हळां. ओडिशा, पश्चिम बंगाल आनी बिहारांत उश्णतायेचें ल्हार येतलें अशी माहिती हवामान खात्याचे विज्ञानीक RK जेनामणी हांणी आकाशवाणीच्या खबराकारा कडेन उलयतना दिली. आनी खेळांत IPL क्रिकेट सर्तींत आयज सांजे सनरायझर्स हैदराबाद पंगडाचो खेळ रॉयल चॅलेंजर्स बेंगलोर पंगडा आड जातलो. हो खेळ हैदराबादेंत सांजेच्या 7:30 वरांचेर सुरू जातलो. इतल्यान राष्ट्रीय खबरो हांगा सोंपता.